कोण खरोखरच वाईट दिसता. डबल इंजिन ट्रिपल इंजिनाची म्हणटा पळय, खंयसर इंजिन आसा तीच कळना. हांगा इंजिनाच फेल जाल्लेली आसा. म्हापसा पालिकेन रस्त्याची फोंडकुलां जाग्यार घालपाचें काम सुरू केलां खरें, पूण हें काम खूब उण्या दर्जाचें आसा. मातसो पावस पडलो काय हें सगळें व्हांवन वयता. पळयात म्हापशेच्या रस्त्याचें सब स्टँडर्ड काम दाखयता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकार. म्हापसा वॉर्ड नंबर 10 जी रस्त्याचेर फोंडकुलां पडिल्लीं आसा हे आयज भरपाचें काम हांगा चालू आशिल्लें. आयज आमी पळोवपाक शकता हे जे काम आसा हे सब स्टँडर्ड आसा. खंय तरी जस्ट सिमीट फक्त ह्या पॉटहोल्सांनी आयज हांगा भरलेले आसा आनी कांय मिनटांनी जो पावस पडलो ह्या पावसान सगळें व्हांवून गेल्लेलें आसा. सो संबंधीत यंत्रणेन खंय तरी आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा. बिकॉज आयज आमी पळयता रस्त्याचेर इतली फोंडकुलां पडलेली आसा आनी आयज नगरपालिकेच्या अंतर्गत खंय तरी हांगा हें भरपाचें काम चालू आसलें आनी कांय मिनटांनीच जो पावस पडलो भितूर हें सगळें व्हांवून गेल्लेलें आसा. तशेंच आयज आमी ह्या वॉर्ड नंबर 10 रस्त्याचेर आमकां घाणूय पळोवपाक मेळटा. सो जाता तितले बेगिना संबंधीत यंत्रणेन आयज खंय तरी कारवाय दिवन हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हो जेन्ना पळय कॉन्क्रीट घालपाक गेलो पळय हांगा ह्या खड्ड्यांनी उदक भरलेलें. हे उदक जेन्ना भरलेलें पळय तेन्ना खंयची तरी बारीकशी बालदी हाडटा आनी तें उदक काडटा आनी तेज्या वयर डायरेक्टली तो हाडटा आनी कॉन्क्रीट घालता. हांवें ताका इतकें दिसतालें की तूं कॉन्क्रीट दोनशे वटेन घालता पळय आनी ते रहदारी चालू आसा, गाडी वचत चलता. आतां मुद्दाम पळय तुमी कॉन्क्रीट तें ओलें आसा तें अशें टायर घेना बरोबर ते अशें चपकटून वयर सरता. ताका जालें एके सायडीक घाल, ते सुटलें की मागीर दुसरे दिसा येवन तो दुसरे सायडीक घाल. एके सायडीक ट्रान्सपोर्टेशन कितें आसा तो चालू आसा न्ही म्हणून तो म्हणटा हमको ऊपर से बोला जैसा है वैसा डाल के आ जा करके. म्हणजे उपरवाला म्हणून खंयसर उपरवाला तोच कळना. बारीक पळोवचें दिगंबर कामत आमचो कसो म्हणटा की देवाचो मनीस म्हणून. आतां हांगा म्हापशानू खंयसर तर देव तांकां सांगता जसो जालो न्ही हे की उपरवाला म्हणिना बरोबर. आतांच्या आतां कन्सर्न डिपार्टमेंटान ऑथॉरिटीन हेजेर कन्क्लुजन घेवपाचें आनी कितें तो रिजल्ट दिवपाचो. हांगा लोक मरासर आनी हातपाय मोडासर रावसर लोकांचे सहनशील पळोवपाक जायना. आमी सद्या आसा आन्साबाट जो म्हापसा म्युन्सिपालिटी आसा पळय त्या वॉर्डान आसा आनी हो जो वॉर्ड जो आसा पळय तो चेअरपर्सन जी आसा पळय निशा म्हणून तिच्या अंडर पडटा. आयज तुमी मातशें पळय हांगासर हे जे गटर आसा पळय आन्साबाटान जे विठ्ठल रखुमाई देवळाच्या एकदम सायटीक आसा. हे गटर ह्या वर्सा पावसा पयलीं एक्चुली साफ करपाक जाल्ली. सारकें करून ते फ्लो जो उदकाचो आसा पळय तो सारको जावपाक जाय. पूण हे जे हांगा परिस्थिती जर पळयत न्हय तुमी जाल्यार ह्या गटराक कोणीच हांगासर हात लावंक ना, साफ सफाई करूंक ना. उलट जे गटराचे वयर जे सामान पळय हाडून उडयलेलें आसा पळय ते हांगा अशेंच पडलेलें आसा. म्हणजे जर कोण गाडी पार्किंग करपाक जाय, कोणाक वचपाक जाय, भुरग्यांक बी रातचे बीन वचपाक जाय, बायलांक वचपाक जाय जाल्यार इतके हांगासर प्रॉब्लम आसा की हांगा पांय घालतलो जाल्यार भंय आसा. दुसरें हांगासर जे सिवेजीचें काम जे चालू आसा, जे पायपलायन कनेक्शन जे आसा पळय ते फोडलेलें आसा पळय पावसा पयलीं ते सारकें कॉन्क्रीट करून किंवा डांबरीकरण करून हांगासर केल्लेलें ना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.